पूण कितें जाता की भायल्यांचे कर्नाटकाच्यान वेगवेगळे तरेचे लोक येता आनी सगळे बुरशेपणान करता आनी एक फ्लावर वेंडर हे वेंडर एक सगळ्यांक इफेक्ट जाता. ताका लागून हे फावटी रिक्वेस्ट करता आमी. खूब फावटी जाले वार्षिक आमी येता बोवा मारता हांगा आनी कितें जाता मागीर सगळें येता एक खंयच्या जाता तुमी तांकां प्रोटेक्ट करता पुलीस प्रोटेक्ट करता सरकार प्रोटेक्ट करता स्वयंपूर्ण करून पूण हें चडूच जाल्लें आसा कित्याक आयज तेंचे कडेन सगळ्यांक इफेक्ट जाता आनी ताका लागून रिक्वेस्ट करता तुमी मातशें सांगात तांकां नोट डावन करा म्हणटा आमी आमचे थ्रू लॅटरूय दितात आनी पुलीस स्टेशनाक एक सीसी केल्यार तुमकां सीसी केल्या आनी फाल्यां आमी आमचे पार्टी थ्रू सगळे एसपी पोतान सगळ्यांक दितले कित्याक हें चड जाल्लें आसा. फाटलो जो दिवाळी जालो तेन्ना मुद्दम मोगी रावले तेन्ना पयल्या कोणेच काडूं ना तांकां कोणेच म्हणल्यार कोणेच काडूं ना आनी एकदां आमकां तुमचे कडेन हेल्प जाल्लो आमच्या म्युनिसिपालिटी आनी पुलीस डिपार्टमेंटान एकदां फाटल्या 2 वर्सां फाटीं तुमी एक्शन घेतलेली जेन्ना आमी रस्त्यार येयल्ले तेन्ना आनी तेन्ना आमकां जे बसले कडेन सकयल ती बिल्डींग आसा गोदाम ते बिल्डिंगेन कितकीशींच फुलां वाटेर उडयल्ली आशिल्ली मातशें हेजो फुलकारच म्हणना पूण बाकीच्या ते सगळे जाण फुलकारच अशें ना तो कपडे विकता मागीर ती सगळी बाजारांत भितर सद्या अशी परिस्थिती आहा तुमी बाजारा दिसा सुद्दां थंय कोण भितर पांय घेना बाजार म्हणून आमकां बाजार नांवाक केला पूण सगळे भायले लोक येवन सगळे बाजारान फुटपाथाचेर आमच्या मुखार बसून सगळो गिरायक आनी आमकां बाजारान भितर कोण येना आनी आमकां हे म्युनिसिपालिटीचे लोक बीन आमकां सपोर्ट करिना. आमच्यांनी ते आतां पयशे हेजे म्युनिसिपालिटी सोप्याचे सुद्दां पयशे भरपाक आमचे कडेन जायना इतली परिस्थिती आमच्या मार्केटान जाल्ली आसा. कोणूच आमची एक्शन घेना सगळे वयता थंय बाजारान आनी रस्त्यांचेर सगळ्यांक दुकानां त्या खातीर आमच्या बाजारान कोणूच येना आनी इतले आमचे बाजाराचो लोकांक सामकी परिस्थिती जावन हें केल्या तेजेर एक्शन सुद्दां कांयच घेना. तशें घाटी लोक येवन सगळे भरल्या आनी घाटी लोकांनी भायली भाजी हाडून मुखार आमच्या मुखार सवाय विकून आमची सामकी परिस्थिती करून सोडलेली. आमी सांगले जाल्यार सुद्दां हांगसर कोण एक्शनूच घेयना. नांव कितें तुजें? सुस्मिता नायक. कितकी वर्सां बसता तूं? 25 वर्सां जाली. पळय आतां तेंची हें पळया एज पळया आनी एक लास्ट जनरेशन हांव पयर तेंचे कडेन तेंच उलयतालो आनी तांकांय ते एग्री जालें की हें आतां लास्ट जनरेशन काय म्हणून आमचें कित्याक यंग भुरगे भितर येना हितून हरशीं खूब पयसो आसा पूण जेन्ना गोवोरमेंटा कडलो सपोर्ट मेळना फक्त तेंचे पेपरांचेर वेगळीं नांवां आसता पेपरांचेर ते स्किमी हें करता स्वयंपूर्ण गोवा अंत्योदय तत्व हें करून ते सांगता आनी पूण लोकल जे खरे गोंयकार आसा तेंचे कडेन हें पावत ना सगळें. म्हजें नांव शंभू. कितें प्रॉब्लेम कितें आसता तुमकां? प्रॉब्लेम म्हळ्यार काय ना जेन्ना ही पाट भरता पळय रस्त्यान मार्केट म्हणून बरें मोठें मार्केट बांदून दिलां आमकां गोवोरमेंटान म्हणजे फोंडे म्युनिसिपालिटीन दिलां मार्केटा भितर कोणूच काय येयना म्हणजे येवपाक सुद्दां वाट ना चड मार्केटान देंवता आसतना स्वागत पयलींच चिकनाचें आहा चिकना धरून असो लोक नाका धरून देंवता पयलीं म्हणटात मार्केटा भितर एंट्री करता आसतना ती एंट्री सुद्दां सारकी ना कळ्ळें तुमकां हे म्युनिसिपालिटीची कर्म ही पयलीं देंवता आसतना म्युनिसिपालिटी नाका धरून देंवोंक जाय आनी जेन्ना सोंपो म्हणून म्युनिसिपालिटी टेंडर काडटा त्या सोंपेकारा लागून ही म्युनिसिपालिटी फुटपाथ कशीच काडपाक तयार ना कित्याक तेगे सोंपेकाराला पयशे जावं जाय न्ही अशें म्हणटा. हेजेर आमी आनी काय ना दिवाळी म्हण चवथ म्हण चालू फुटपाथ म्हणून चालू आसता. आतां मुद्दाम इथं पेट्रोल पंपा कडेन चल कपडे लायिल्ले आसा कपडे लायिल्ले आयदनां लायिल्ले सगळे मार्केटान लोक सगळे भायर आसा. थंय फाटल्यान एअरपोर्ट म्हणून आहा थंय फाटल्यान थंय व्हडलीं व्हडलीं फ्रुटाची दुकानां मसाल्याची दुकानां जाल्लीं आहा. म्युनिसिपालिटी कडेन आमी सांगून थकले म्युनिसिपालिटी हेका ना आयकता त्या कारणान सोडून दिता. आमी आतां फुडें आतां PA साहेब आसा ताकाय मेळपा वचपा आसा कित्याक की एवरी टायम आमी पळयता की जेन्ना फेस्टीव सिजन जाता तेन्ना सगळे जाणां कर्नाटका फूल हांगा गोंयान भरता तशेंच फोंड्यानूय भरता आनी जेन्ना ही जी आमची इतकी वर्सां तेंच्यांनी आयज मार्केट आमचें सांबाळून दवरलेलो आसा तांकां खूब इफेक्ट जाता आनी तेंच्या पोटार अक्षरशः पांय दिवन ते मुरडून उडयता. त्या खातीर आमी आयज हांकां मुद्दम सांगपा आयिल्लें कित्याक एवरी टायम येता तेन्ना CO केन्ना मेळना केन्ना आमकां जो चेअरपर्सन आसा तो मेळना आनी ताका लागून आमी तांकां लेटर केलां जेणे करून एक्शन घेवपाक जाय कित्याक एवरी टायम आमी बोवाळ करता रेवल्युशनरी काउन्स बोवाळ करता आनी मागीर ते खंय तरी बेश्टेच धांवता तितून भितर तेंच्यान अर्दो धंदो केल्लो आसता मागीर तेंचेय वेस्ट जाता जे भायल्यान कोण येता कितें जावं पोटा लागून येता आसतलें पूण खंय तरी तेंचोय वेस्ट जाता आनी आमच्या गोंयकारांक तर तेंच्यांनी सामकें मुड्डून आनी काबार करून उडयल्या. त्या लागून आमी हांगा रिक्वेस्ट करपा आयिल्ले पूण भितर गेले जाल्यार कोण नाशिल्ले फक्त आमकां सुप्रिटेंडंट मेळ्ळी मॅडम
आणि तिने आता फुडें ते कन्वे करता म्हणून सांगला. पळोवया कितके बरें करते. आमी हांगा क्लियरली लेटर बरलेलें आसा की फियर एंड एन्झायटी अमॉंग्स द लोकल वेंडर एंड बाजारकार फॉर इलिगल सेल ऑफ फ्लावर एंड अदर आयटम बाय द मायग्रंट ड्युरींग फेस्टिवल सीजन म्हणून. हे इतकेच लागून की आमी जेन्ना आमी खंयचो इंटरव्यू जाता जाल्यार तुमच्या माध्यमाच्यान आमी खूब फावटी कळोवन दिलां की जवळ जवळ एक 5 लाख सुमार आमच्यो फॅमिली ज्यो हिंदू फॅमिली आसतल्यो त्यो एवरी टायम दसऱ्याक जावं दिवाळीक फ्लावर तरी घालतात म्हणून. एक बारीक एक्झाम्पल. बाकीचे हेका इफेक्ट भरपूर जातात. तितून भितर फाटल्यान बाजारकार आसा जी फ्रुट्स विकता, ते फाटल्यान आसा तितून थोडे कपडे विकता. मागीर फ्लावराचें एक्झाम्पल मुद्दम जाता कित्याक ते चड जाण भोंवता आनी चड जाण ते जी रोजां घेवन येता तेन्ना आनी इफेक्ट जाता. ते लागून की जवळ जवळ जर 5 लाख जर फॅमिली जर तेजेर आमी घेता आनी ती देवाक आनी गाडयेक घालता जाल्यार जवळ जवळ 5 करोड हो बारीक हे न्ही जे 2 दिसाक ते करून वयता. आणि हो जो धंदो हो जो आयज सरकार स्वयंपूर्ण म्हणटा तो स्वयंपूर्ण जाल्यार हांगच्यान तेणें स्वयंपूर्ण जो गोवा करपा जाय हांगच्यान स्टार्ट करपा जाय. हांगा स्वयंपूर्ण कर्नाटका जाता गोंयान जेन्ना पळयता तेन्ना कर्नाटकाचे फूल कर्नाटका मायग्रंट येवन हांगा भरता. मागीर थोडे महाराष्ट्राचे येवन हांगा फ्रुट्स विकता. अशें करून हें चालू आसा. तशेंच मार्केटाचे वेगवेगळे प्रश्न आसा. आयज जर मार्केटान हांव पयर तेंची जेन्ना मिटींग घेवपाक गेल्लो पयलीं तेंच्यांनी आपयल्लें आमकां तेन्ना मिटींग घेवपाक गेल्लें तेन्ना बाजारा दिसा मिटींगेक गेले जाल्यार मार्केटान भितर कोणूच येना. हेजो इफेक्ट इतक्या लागून जाता कित्याक आयज सगळी फुटपाथ आसा ती मायग्रंट वेंडर्सांनी भरलेली आसा. वेगळे कडेन ते जाय तशें बसता, जाय तांकां हें करता. सोंपेवाले तेंचे कडल्यान तो हफ्तो घेवन वयता आनी कोणा हफ्तो येता तो सगळ्यांक खबर आसा. ते एक ओपन सिक्रेट कशें सगळ्याक ते हफ्ते पावयता कित्याक तितून पयसो भरपूर आसा. आयज तेंच्यांनी दुसऱ्या जाग्यांचेर व्हडली हें आपली शॉपां घातलेली आसा तरी सुद्दां ते थंय बसून थंय विकता, कपडे विकता जावं फ्रुट्स विकता जावं भाजी विकता. आमी तांकां सपोर्टा आयिल्ले आसा कित्याक आयज आमी पळयता मार्केट आशिल्लें आमचे गोंयकारां लागून आशिल्लें. पयलीं आमी केप्यां गेल्ले थंय एक तशीच काकी आशिल्ली रडटाली. जेन्ना आमी गेले थंय ती रडपाक लागली बाजारांत. ती म्हणटा एक तशेंच फुलकार येयले अशें फंक्शनां येयले तेणी दवरले विकून गेले तेंगे बोणी म्हणटा तशें बोणी जावना ती रडली. सो आयज प्रत्येक गोंयांत जशें आयज फोंड्या बाकी कडेन हे त्रास जाता हे मार्केट आसलें आमची गोंयकारां लागून आयज कितें जालां हो जो आमचो सरकार आसा तेंचें लक्ष ना. ते खंय तरी आपलेच चिंतता. आयज जर तेणी खरेंच गोंयकारां चिंतलें जाल्यार हो जो गोंयकारांचो न्याय आसा मार्केटाचो मेळपाक जाय आशिल्लो. आमी मायग्रेशन म्हणटा आयज खूब कडेन आमी तांकां खंय तरी हे आसा तशें म्हणटा तांकां पोट आसा म्हणटा पूण पोट करून आमी गोंयकार शेणटले कित्याक आयज तेंगे इतलें मायग्रेशन जालां. आयज आमी पळयता वास्को पोंच सरपंच तेंच जाल्ले आसा. आयज दवल्ली पयला पोंच सरपंच तेंच जाल्ले आसा. फाल्यां इतलें मायग्रेशन जातलें, फाल्यां आमदार जातले, फाल्यां आमी कोणाक कांयच मेळपाना. आज जे भायले लोक जे गोंयांत येतात आनी जी फुलां जावं बाकीची फळां जावं बाकीचो सगळो धंदो सगळो तेंच्यांनी कॅप्चर केला असो म्हणटा. आमी म्हणटा म्हणूंक सोदता हो तो धंदो जो आमचे जे गांव भाव आसा जावं गांव भयणी आसा तांकां हांगा रिटेलान करून दिवपाचें आनी तेंचे कडल्यान जे कर्नाटकांतल्यान येता तांकां होलसेल कितें आसा तितलेंच कन्सिडर करून हांगा दिवन वचपाक जाय. आमचे जे सिजनल क्रॉप्स कशे येता जावं आंबे बीन पिकता ते हाडून बाजारांत दिता आनी वयता. रिटेल विकपाक आमेकार रावना आमगेले. तशें गजाल जावपाक जाय. कर्नाटकांतल्यान जे फ्रुट्स येता जावं भाजी येता फुलां येता जे आमचे गांव भाव आसा गांव भयणी आसा तांकांच दिवपाक जाय. हांकां तुमी हांगा रिटेल विकपाकूय दिता जाल्यार ते हांगा पारंपारीक आमगेले जे आसा तेंच्यांनी कितें करप हो मोठो प्रश्न आसा. तांकां पोट नाका कितें आनी तुमी ह्युमन रायट्सान हेतून तेतून कंप्लेनी घालता म्हणटा जाल्यार तेजेरूय विचार जावपाक जाय. हे आमच्या लोकांचेर गोंयकारांचेर विचार कोण करतलो. आमचे तुमी लोकप्रतिनिधी तर अशें तर म्हणपाक लागले ते जावपाना. सो आमी मागता गव्हर्मेंटा कडेन हो विचार करात. हांगा जो आतां बाजार भरतलो दिवाळेचो तेजेर जे आमचे हांगसरले कावन्सिलर आसतले तेंच्यांनी नजर दवरची आनी आमच्या गोंयकारांक खंय तरी न्याय दिवचो. आमी हेंच मागपाक लागून आज येयल्यात.